नमस्कार. माझे नाव भावना मनोहरराय नायक. हांव हे झेडपी इलेक्शन आसा ते 2025चे कॉन्टेस्ट करता. पयलीं हांव सरपंच आशिल्लें 3.5 वर्सां. परत निवडून येवन हांव आतां सद्या डेप्युटी सरपंच आसा. आनी पयलीं सुद्दां म्हाका चिन्ह एरोप्लेनूच मेळिल्लें आसा आनी आतांय बी म्हाजें चिन्ह एरोप्लेन आसा. सगळे कडेन हांव सगळे कडेन गेल्ले कडेन म्हाका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा. आनी आतां तुमी सगळे जर कोण उरलेले आसा जाल्यार तेंचे कडेन हांव विनंती करता आनी तांकां सांगता की राग धरचो न्ही आनी म्हाजे चिन्हाचे द्वारे हांव तुमकां सगळ्यांक सांगपाक सोदता की हे म्हाजे चिन्ह एरोप्लेन याद धरा तुमी. हे तुमी हेजे वयल्यान म्हाका निवडून हाडा आनी तुमी निवडून हाडटली म्हाका खात्री आसा. कारण हांवें खूब कामां केल्ली आसा, म्हणजे लोकांक खबर आसा सगळ्यांनी. हांव आतां उरल्या ते जे डेव्हलपमेंट कोण ते जे कोण सांगता तितल्यांची हांव कामां करतलें. आनी म्हाजी तुमचे कडेन विनंती आसा की म्हाका निवडून हाडचें बोरी आनी बेतोडा पंचायतीचे हितूनी. आम्ही आशेवाड्या बेतोडार हांगा आसात आणि आमची जी झेडपी कॅन्डिडेट आसा भावना मनोहरराय नायक हेजी प्रचाराक लागून आमी आशेवाडा आसा आणि चडशे आमची बोरी एरिया फूल कंप्लीट जाल्ली आसा आणि बेतोड्याचो मॅक्झिमम भाग कवर जाल्लो आसा. आज थोडे एक तत्तगड आणि एक दोन एरिया उरल्या ते आयचे दिसा आणि फायचे दिसा भितर आमचे कंप्लीट जातल्यो. उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद आमकां लोकां कडल्यान मेळटा आणि जो एक अन्याय जाल्लो म्हणजे तिकेट दितना आणि निष्ठावंत कार्यकर्ते डावलून जे भायरचो कॅन्डिडेट हाडून उबो केल्लो ताका लागून बीजेपी कार्यकर्त्यां भितर वचून मनाक खूब पोटतिडक आसा आणि थोडे कार्यकर्ते तांचे बरोबर फिरता दाखोवपाक भंयान आणि ते सगळे आमच्या अर्दान आसा. आणि म्हाका दिसता मॅक्झिमम जे वोटींग जाता ती 70 to 80% वोटींग आमची कॅन्डिडेट जातली. आणि परत एकदां हांव हे माध्यमांतल्यान तुमकां आवाहन करता की जे एरोप्लेन आसा हाजे तुमी शिक्को मारचो आणि प्रचंड बहुमतान ताका निवडून हाडची. बाबुराव सलेलकर एक्स सरपंच. म्हाका झेडपीचे इतले उलोवप दिता, जो कोण बरो कॅन्डिडेट आहा पळय तेका बरो जो कॉन्टेक्ट तुमकां दिसता तेका भरघोस मतांनी विजयी करा. कारण हेजे पयलीं हे झेडपी जो कोण रावले तेणी हांगा हे सायडीन ते कांयच करूना. देव बरें करूं. नमस्कार, माझे नाव प्रणोती प्रेमानंद शेटकर. हांव काँग्रेसचे उमेदवार आसा. काँग्रेस पक्षाची म्हाका बोरी बेतोडा पंचायतीची जी जिल्हा पंचायती इलेक्शन आसा तेची तिकेट मेळिल्ली आसा. आता आमचे डोर टू डोर आमी कॅम्पेनिंग चालू आसा. आमकां बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. लोकांनी हे फावट काँग्रेसीक एक चान्स दिवचो आनी निवडून हाडचे अशी हांव अपेक्षा करता. माझे नाव अशोक नाईक. हांव एक्स सरपंच बेतोडा निरंकाल. आयज आमी कॅम्पेनिंग चल्ला आणि ते कॅम्पेनिंग म्हणल्यार आमच्या एरोप्लेनाचे जी भावना आमची कॅन्डिडेट आसा तिजे सपोर्टाक आमी आयज हांगा आशा गांवांक भोंवत आसा. आयज आमकां भोंवतना असो लोकांचो प्रतिसाद मेळत आसा, उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळटा. कित्याक तर लोकांक खबर आसा की जे आमचे पूनम सामंत जे कॅन्डिडेट आसा ते लोकां खातीर कांयच करपा न्ही, फक्त आश्वासन दितले आनी वतले. पूण ही भावना जी आसा ती पयलींची सरपंच आनी आताची उपसरपंच आसा आनी ती सगळ्या बोरी गांवांत भोंविल्ली आसा. तिका बोरी गांवा बरोबर बेतोडा गांवचो बी बरोचसो परिचय आसा आनीक तिका आमी उबी केल्या. कारण म्हणल्यार आयज आमच्या गांवांत थोडीशीं कामां जी आसा ती कामां बारीक बारीक आसा ती जावपाक जाय. झेडपीच्या हाजेनुसार जी कितें शक्य आसा ती कामां ती करतली आनी बारीक लोकां खातीर ह्या समाजा खातीर तिची काम करपाची तळमळ पळोवन आमी तिका सपोर्ट केल्लो आसा. हांव मागतां की सगळ्या लोकां कडेन की तिका वोट करचें, तिजे शिक्को मारचो आनी तिका बहुसंख्य मतांनी निवडून हाडचें. देव बरें करूं.